quia peccavimus tibi. प्राचित काळाचो दुसरो आयतार सोम्या जेजूच्या रूपांतराचे गणित आमचे मुखार दवरता. दिसपडत्या जिवितांत सोम्या जेजूच्या रूपांतराचे गणित आमकां सड्ड गरजेचे आणि सड्ड फायद्याचे. कुडी आत्म्याच्या भलायकेक बारीस फायद्याचे. कित्याक गोताय सोम्या जेजूच्या रूपांतराचे गणित हर एका दिसा आमी ही एक संगत उगडास दवरूंक आमकां उलो दिता. हे जिवीत तुज्या विशान. दिस लाईफ इज अबाउट यू. मातसो जाणा समजना ही बासत. हे जिवीत तुजे विशांत म्हळ्यार अर्थ तुवें हेरांनी केल्ल्या बरी करचे न्ही. हेर तुजे विशान कितें चिंतात, हेरांक तुजे विशान कसली अभिप्राय आसा, हेर तुजे थंय कितले विरोधी आसात, या कितले उपराटल्यात, या कितले कोडी काडटात, या कितले खबरो करतात, कितले नांव पाड करतात, कितले उपाद्र करतात, कितले दोशी करतात पळय. तुवें तशें करचें न्ही तांचे बरी. जर तर तुवें तांचे बरीत केले जाल्यार तुका आनी तांकां काय फायदो. देखून तुवें तुज्या घरा आसल्या, तुज्या कुटुंबांत आसल्या, तुज्या शेजारा आसच्या, तुज्या वळखीच्या, तुज्या इश्टा मदल्या आनी कोणी मुणी विरोधी या दुस्मान असल्यार तांचे बरी तुवें करचें न्ही, तुवें जावचेंय न्ही. जर तर हेर तुजेर उपराटतात, हेर तुज्या खबरेक येतात, हेरांनी तुका दुखयलां, हेरांनी तुका रडयलां, हेरांनी तुका धोको दिला, हेरांनी तुका मोस केला, हेरांनी तुजें नांव पाड केलां, तूंय तांच्या विशयान तशेंत करताय जाल्यार तूं तुकाच साकला घालताय. यू रेड्यूस युअर सेल्फ लेस देन वॉट यू आर. देखून सोम्या जेजूच्या रूपांतराचे गणित म्हणटा हे तुजें जिवीत. दिस लाईफ इज अबाउट यू. देखून हे तुजें जिवीत म्हणटाना तुवें तुजे एक जेजूच्या मोगाचे, जेजूच्या मानाचे आणि जेजूच्या कृपेचे जिवीत तुवें सांबाळून दवरचें तुज्या जिवितांत. हेरांनी केल्ल्या बरें तुमी करनाका. थोडे फावटी खंय वरें पावता की म्हळ्यार हें खाजारांनी आसतना थोडे फावटी मरणाच्या वेळार जाल्ले. आपूण मरणाच्या वेळार येयले अप्रूप. मरणाच्या वेळार काय जाल्यार विसरून येतात. मरणा दिसा म्हण येतात. म्हयन्याच्या मिसाक 7 दिसाची मिसा जायना मरणा दिसा येतात. खाजारा वेळार कुटुंबांत कहले म्हणे फंक्शनां आसतना या कुटुंबांत कहले बरें फलें आसतना कुटुंबात चिंता येना. पळयलां न्ही तुमी थोड्या कडेन. कित्याक कोत्ताय खंयच्याय एका संदर्भात त्या कुटुंबाच्या न्ही तांच्या कुटुंबा भितरल्यांक कठीण रितीन दुखयलां मात न्ही, तांकां मस्त रडयलां, या तांकां अन्याय केला, या तांचे बेश्टेन तांचे खबरे केल्यात, या बेश्टेन तांकां पसंद नसल्या रितीन कुटुंबाचे सल्ल्यान आतां भाडें काडचें. आतां त्या कुटुंबांत फंक्शन आसा, त्या कुटुंबांत कितें बरें फळ आसा, आमची सावळी समेती ना. तुका आनी तांकां कल फरक तर एक उगडा स्टोरीचे रूपांतराचे गणित म्हणटा हेर तुजे सांगता कशेंय आसो ती तांची खुशी. तुवें कोणाकी सामा करूं जायना. ह्या जिवितांत तुवें सामा करचें म्हळ्यार तुका एकल्याक मात्र करियर. तुका तुवें सामा करियर. तुका तुवें अपूर्वयान सामा करियर. तुवें कशें सामा करिचें गोत्ताय तुका हेर तुजेर विरोध आसतना, हेर बेश्टेंच तुज्या खबरेक येतना, हेर बेश्टेच तुज्या विशयांत अपप्रचार करतना तुवें उगडास दवरिचें हे म्हजें जिवीत. हांवें तांच्या बरी उलोवचें न्ही, हांवें तांच्या बरी चिंतचेंय न्ही. जर तर तुका हेर तुज्या विशयांत पाड अभिप्राय आसा म्हण चिंत्या. हेर तुज्या विशयांत खंय सुकताय तूं, खंय वमते पडटा तूं, खंय तुका उपाद्र जातात, खंय तुका कश्टार पडटाय म्हण राखतात म्हण चिंत्या, या खंय तुका शिरकोन घालचें म्हण आसात म्हण चिंत्या. तुवें तांकां तशें केलें जाल्यार तूं रूपांतर जावनाय. देखून सोमी जेजू रूपांतर जाल्लो ताचे खातीर न्ही. जेजूक रूपांतर जावची गरजच ना. कित्याक तो हर एका दिसा रूपांतराच्या पावंड्यांत आसलो. जेजू रूपांतर जाल्लो ताणें विंचून काडिल्ल्या 12 जाणां शिसांक लागून. कित्याक म्हळ्यार ये जेजू सांगता ये म्हज्या फाटल्यान म्हूण सांगतना जेजून बारीस कुशेन आयिल्ले. दर बेश्टे येवनान ते कोलोगी एक फायदो चिंतून आयिल्ले ते म्हणना.
जेजू येमुच्या पाटल्यानं या येमुच्या पाटल्यानं मातेव मार्क लोकांत जुवांच्या वंजालान ये आणि पळे अर्थ दोनांचं हे दोन्ही संगती ये आणि पळे आणि येमुच्या पाटल्यान म्हणून जेजून ताच्या शिसांक आपयत असताना 12 जणांक या हेरांक आपयत असताना ते कुटाम सोडणं तांचे दीस पडते बिझनेस सोडणं जाळां सोडणं आयले म्हळ्यार तांचे बिझनेस सोडणं आयले तांचे दीस पडते ग्रासा खातीर वावरत सोडणं आयले ते कुटाम सोडणं आयले बायल भुरगे आशिल्ले बायल भुरग्यां सोडणं आयले कित्याक म्हळ्यार तांणी जेजू सांगता आयिल्ल्या वेळार कोलोगी एक फायदो तांच्या जिवितांत तांणी मेळटा म्हूण तांकां कळ्ळें आनी ताचो अनुभवगी मेळ्ळो आतां ते कितले संतोशांत आसले की म्हळ्यार जेजू सांगता आसल्यार बारीस लाभ ते चिंता बरें पूण ती रीत समानातली ताणी जेजू सांगता आसल्यार या संसारांत भद्रती आनी ह्या संसारांत फायदो मेळटा म्हूण चिंतिल्लें ते तुमी बातया नाकात जेजू सांगता तुमी आशिल्ल्या वरवीं या जेजू तुमच्या सांगता आशिल्ल्या वरवीं या संसारांत तुमचें जिवीत भद्रतेचें जाता या संसारांत तुमचें जिवीत फायद्याचें जाता म्हूण चिंतल्यार वेगीनच तुमी निराशन बुडटात या संसाराच्या फायद्याक आणि या संसाराच्या लाभाक आणि या संसाराच्या भद्रतेन जेजू ना ताणे जेजूतान तुमकां मेळचो फायदो खंयचो कोत्ताय ससनाचो सर्गीचो मरण समिती नाश करूंक साध्य नातल्या फायदो तुमकां जाय जाल्यार देवाच्या संतोषान देवाच्या आशिर्वादान जेजू क्रिस्ताच्या बऱ्या मनान आणि जेजू क्रिस्ताच्या उर्बेत आणि स्पिरितान तुमकां जिवंक जाय जाल्यार मात जेजू सांगता वसाचे संवसारी संगते खातीर जेजू सांगता तूं गेलय जाल्यार वेगीनच तूं रडटाय मात न्ही वेगीनच तूं तुज्या जिवितांत आक्लासी बघता एंत जालें ताच्या बाराशी सांग कितल्या संतोषांत आशिल्ले आनी इल्ल्या दिसांनी आमचो सरकार रोमाचो सरकार येता आनी आमचो जुदेवाचो सरकार येता म्हणल्यार स्वप्नांत केळी खावच्या त्या परिस्थितीर आशिल्ले देखून पेद्रून काले म्हणलें गो त्या तुमी काले म्हणटात म्हणटाना तूं क्रिस्त म्हणलें जाल्यार ताच्या मतीन काले गो त्या पेद्रूच्या तूं क्रिस्त म्हळ्यार पॉलिटिकल मेसाया रॉयल मेसाया ताचो अर्थ काले म्हळ्यार या संसाराचो सोडवणदार म्हळ्यार अर्थ काले या संसारांत आमकां विरोध आसा पळय आमकां विरोध आसा खंयचो सरकार म्हूण तुमी चिंता हांव सांगना पूण जेजूच्या काळार तांकां विरोध आशिल्लो सरकार रोमाचो सरकार तांकां रोमाचो सरकार वसाचे कित्याक तो तांकां विरोध तो तांकां आड वाटेक तांकां सपोर्ट नातलो सरकार तो त्या देखून तो सरकार वसाचे आमकां जाय जाल्लो आमचो सरकार येचे म्हणून ते जेजूचे देखून तूं क्रिस्त म्हळ्यार अर्थ तूं सर्गीचो सोडवणदार न्ही तूं आमकां दीस पडत्या जिवितांत आमकां जाय जाल्लो सरकार आसा करचो तें ताचें काम न्ही आमच्या भारतांत एक फावटी जाल्ले एक कागद पयस जाल्ले दिल्लींत आमकां जाय जाल्लो आमकां म्हळ्यार कोणाक आमकां कातोलिकांक क्रिस्तांवांक मोगान सांबाळचो आमचे गरज सुदारचो आनी आमचे इगर्ज मातेच्या खंयच्याच रगड्याक नासतना पोवीस सभेच्या सगळ्या गरजांक आदार दिवचो सरकार आमच्या भारतांत हेजे म्हणे कागद पयस जाल्ले आनी मागणे करून सांगिल्ले हे जेजूची वाटणी तातूंत जेजू ना खंयचो सरकार आयल्यार तुका जर तर जेजूचे बरें मन तुजे थंय आसा खंयचोय सरकार येवन दी तुका जाय जाल्लो या तुका नाका जाल्लो सरकार आमच्या देशांत येवन दी जर तर जेजूची उर्बा तुजे थंय आसा जेजूचो अत्रेक तुजे थंय आसा जेजूचे आशिर्वादान तुजे थंय आसा जेजूच्या कृपेन हर एका दिसा तुवें तुका भरलाय जाल्यार सकट सरकार हे तुका अपुरबाय असो जाता कित्याक म्हळ्यार हे जिवीत तुजे सरकारान दिवचे न्ही या संविधानान दिवचेय न्ही या आनी कोणे दिवचेय न्ही दीस लायफ इज अबाउट यू म्हणलें तुवें दीस अबाउट मी म्हूण तुवें सांगलें जाल्यार दीस लायफ इज अबाउट मी म्हूण तूं सांगलें जाल्यार तूं खंडीत जावन कोणेय तुका दोखत तूं दिला म्हूण चिंत्या इफ एनीबडी हॅज बिट्रेड यू ऑर चीटेड यू यू विल थँक गॉड फॉर हिम थँक गॉड फॉर हर कितली जाणां तांकां धोको दिल्ल्यांक तांकां रडे इल्ल्यांक तांकां दुख इल्ल्यांक तांकां कश्टार घाल्ल्यांक तांकां आडपाय दिल्ल्यांक तांच्या नांवान देवाक अर्घ दितात ना ती एक पटी तांकां एक पटी कशें बूश शिकोवचें तांणी म्हाका मोस केलो न्ही तांकां आतां कशें मोस करचें तर तुका रूपांतर जावनाय देखून रूपांतराचे घडीत परत परत उगडासा करता हेरांनी केल्ल्या बरें उलय नाका हेर तुज्या विशयात विरोध म्हूण तूं विरोध रावं नाका
पण एक गड्याच रूपांतराचे गणित एक उगडास खाला करता गोताय थोडे जेजूच्या काळार आसले ते जेजूच्या काळार थोडे जण ताका कठीण विरोधार खंय ताका सांपडून घालचे म्हणून आले या फारिजेवांच्या आणि शास्त्रींच्या वर्गाचे सडावत अन्य धर्माचे विरोध नसले ताका विरोध असले ताच्या धर्माचे या फारिजेव आणि शास्त्रीच्या वर्गाचे थोडे जण विरोध असताना जेजून तांचे तावन अंतर सांभाळलेले हे उगडास तोरीचे हेर तुझे विषयान कितेंय सांगून कशेंय चलो तू ओगत राव म्हणना रूपांतराचे घडीत तू त्या दळा ते थोडे दुःख जातीचे असतात रूपांतराचे गणित म्हणतात डू नॉट रेसल विथ द पिग इफ यू रेसल विथ द पिग एन्जॉयस बट यू गेट डर्ट अँड समटाइम्स यू कॅन बिकम वर्स देन द पिग इफ यू फाईट विथ द पिग म्हणजे दुःख जातीचे दुःखरा मास्कांचे दुखोर नाही दुःख जातीचे मनीस थोडे असतात तर केदाळ रे तुका कदळ उदकाल मासली धरचे म्हणतात तांकां केदाळ रे तुका चिडवचे केदाळ रे तुका तू कितले तुजी सोसणी काय आसा कितले तुका जेजूच्या कृपेन वाडलाय म्हणून तुका कोंगचे खंयच्या खंयच्या रितीन कोंगचे आसा तू हे तांच्या बरी कर नजो या तांचे ते रागी दवर नजो जर तर तांचे राग दवरले या रिॲक्ट केले जाल्यार तुका रूपांतराचे तुझ्या जिवितांत रूपांतर जावनाय दुसरे तांचे तान तुवें अंतर सांबाळीचे तुझ्या घरा भायले जाल्यार यू हॅव टू कीप फिजिकल डिस्टन्स ಎಂತ ಜನ केले त्या ताका खोडी काढणे ताचे खंय सुकता खंय तो सुकोन पडटा म्हणून राखोन आसले बळे खंय ताचे सुखी धरचे म्हणून राखोन आसले बळे तसले फारिजेवांतान ताणें मस्त अंतर डिस्टन्स सांबाळलेले फिजिकल डिस्टन्स पण तुझ्या घरा भितरले जाल्यार यू हॅव टू कीप मेंटल डिस्टन्स तुझ्या मोतीन तांणी काळजान पयस दवर तांकां कित्याक कोत्ताय जेजूचें समाधान तुवें होगडोन वच जेजूचें समाधान जेजूची कृपा जेजूचो आत्रेग आनी जेजूची उर्बा हेरांनी तुका कोंकल्ल्या वेळार हेरांनी गरज नासतना तुका रडोंक या दुखोवंक केल्ल्या वेळार तुवें जेजूची कृपा वगडोवंक नजो देखून कीप डिस्टन्स थोड्यांक पयस दवरिचे पडटा ताचो अर्थ तुवें राग दवर नजो तुका कश्टार घाल्ल्यांक तुका धोको दिल्ल्यांक तुका मोस केल्ल्यांक जाय म्हणून तुका ज्ञानार्पण नाही जाय म्हणून केल्ल्याक तुवें तांचे ते राग दवरले या खेदळा ती कश्टार पडटा थोडे बडी अशें जाल्ल्या तांचे विरोधी खंय म्हणे कश्टार पडले या पिड्यान पडले या अवघडान पडले आणि संतोष पोंचे ओ वशिकले बुधू देवान तांचे दोळे उक्ते केले ही अन्नाडेपणाची चिंता ते कर नाका कित्याक म्हळ्यार बरें न्ही ते तर तुका धोको दिल्ल्या वरी तो कश्टार पडना तुका रडयल्ल्या वरी तो कश्टार पडना तो कश्टार पडलो कित्याक म्हळ्यार ताचे ते जेजूचो स्पिरीट ना जेजूचे आत्रेक ना जेजूची उर्बा ना आनी काल देवा गुत्तू ताका देवा गुत्तू त्या देखून तुजो विरोधी कश्टार पडलो तुजो विरोधी मोसांत पडलो म्हणून तू संतोष पावनाका तुका रूपांतर नात तुझे विरोधी जावं आनी कोणी जावं हर एकल्या थंय जेजूचे बरें मान तुवें दवरतना थोड्या थंय म्हळ्यार तांकां लागीं गेल्यार तूं आगार पडटा तें तुका गणकन घालता तुका तू दुकराची गण तुका येता त्या देखून थोड्यांक दुकरा जातीच्यांक पयस दवर एक फिजिकल डिस्टन्स कुडींत अंतर आनी एक सामाजीक अंतर आनी एक तुज्या मोतींत मेंटल डिस्टन्स हे दवरले जाल्यार जेजून थोड्या ताच्या कठीण ताका विरोध आसले थंय केल्ल्या बरी केले जाल्यार रूपांतराचें गणित दीस पडत्या जिवितांत तूं हर एका दिसा जेजूच्या कृपेन वाडत वेताय जेजूच्या आत्रेगान आनी जेजूच्या मोगान सडत वेता हे गरजेचे दीस पडत्या जिवितांत देखून हांव म्हळें रूपांतराचें गणित खंयच्याय मनशा सांगता तुवें जियेत ह्या संवसारांत कशें जियेत गोताय जेजूच्या समाधानेन जेजूच्या उर्बेन आनी जेजूच्या स्पिरिटान तुवें जियेत जर तुवें हर एका दिसा हे उगडास दवरलें जाल्यार हे मुजें जिवीत हांवें जेजूक पळोवन शिकाचें आनी जेजून केल्ल्या बरी करचें सोडनो हेरांनी केल्ल्या बरी हांवें करचें न्ही हेरांनी उलयल्ल्या बरी हांवें उलोवचेंय न्ही हेर रागार जाल्ल्या बरी या हेर या फारीकपण घेवच्या बरी हांवें फारीकपण घेवचेंय न्ही या म्हजो विरोधी खंय म्हणी कश्टार या दुकान रडण्यान पडल्या वेळार संतोशी पावचें न्ही कित्याक हर एक तुजो विरोधी म्हूण तुका भोगता पळय तो तुका सोम्या जेजूच्या रूपांतरांत हर एका दिसा तुवें चड आनी चड जेजूच्या बळान जेजूच्या सक्तेन बरोवंक एक अवकाश जावन तुका मेळ्ळो म्हणल्यार संतोशांत आनी संभ्रमांत जिये